लायक आमगे गोंया तें कोरोट कित मुटा दिसता म्हाका तेका तेंच शें दिसता सुकें तोंड. हांवें गेले ते विका एक हॅक चोयलोली. एक्चुअली हांवें हाडू सोदना आसलोलें कित्याक तें बरें फुल्लो नाय म्हूण. चोया बेश्टें ओपन जाता. आमगेलो स्मॉल धाकटो जीप हांवें केला हातीन. कांय ऑर्डर केलना कार्डबोर्ड आसलो म्हणून हांवें कार्डबोर्डाचे हांवें क्रीप केला. Tell me if you wanna make a way to my heart. Don't be shy, baby girl, you deserve all its parts. Show me honesty and I'll hold you in my arms. Hi friends, so as तुमकां सांगलोलें की काल दाखयलोलें की हांव पायन ट्री ते कोन्स आसताय ते हांव हाडूंक गेलोलें गार्डनाक आनी चोय हाय ते. आनी आतां हांव तें चोयतालें हांव कितकोन तेंकां हांव डेकोरेट करूं पूण तें न्हू व्हडलेंश बोर दिसनाय चोवपाक कित्याक म्हाका बरें मेळोनाय ते. लायक एज यू कॅन सी लायक ते टायट हाय म्हणजे ते बरें फुल्लो नाय. ओके सो हांवें गेले ते विका एक हॅक चोयलोली. एक्चुअली हांवें हाडू सोदना आसलोलें कित्याक तें बरें फुल्लो नाय म्हूण पूण तेज्या पयलीं ना एक हें चोयलोली इंस्टाचेर रील चोयलोलो की हे तर फुलो जाये जाल्यार ती हितून मायक्रोवेवान घालपाक म्हणून. सो आतां मुकोडे वचे हो आहा आनी हो हांव हेसो घातोलें भितर. एज यू कॅन सी आख्खो पॅक आहा तो चोया फुलता जाल्यार. ओके सो 2 मिनटां एशतोलें हांवें चोया. आनी हो एक मेळो म्हाका फुल्लोलो बरो म्हाका एशकोन जाय आसलोलो. ओके पूण म्हाका आनी मेळोनाय ते चोवपा हांव चोयतालें कितकोन डेकोरेशन करूं पूण कांय बरें दिसना एशकोन बिश्टें. तेंचे न्हू एसो फुल्लो जाय न्हू तेंक स्पेशल एसो फुल्लो जाय जाल्यार एक दुसरे भाशे ती पायन ट्री आसता बरी लायक बरी दिसता लायक बुशी आनी लायक शॉर्ट एशी कोळा ते हेचे झाडाचे बरें जाताय. आनी नॉर्मल बिश्टे अशे हूंय मेळे न्हू पायन ट्री लायक लांब आसताय ते उबे आनी लायक चोड हें असो आहाय तेंके एसो आताय तेंगे तितू बरें हें जाय न्हिनाय. आनी अजून खबर ना म्हाका हांव हेंचे कित कोतो तें म्हळ्यार लेट्स सी. तुमी म्हाका कमेंट करून सांगाय कितको लायक कितकोन यूज करपाचे लायक एशे कोन्न कितें आयडियाज आहा जाल्यार म्हाका कमेंट सेक्शनाक घालाय. आनी 30 seconds आहाय 40 seconds. लेट्स सी. चोया बेश्टें ओपन जाता. चोय जालें वर्क कोता बरो आहा. हें आख्खें हें जालो जाल्यार तुमकां हांवें दाखयल्लें न्हू भितर घात तेदो ना चोय जालें. म्हाका दिसता ती बीन वो एशें कोन्न आसलोलें दिसता कोणा लायक पळय. सो हें घात आसतना ओवन मायक्रोवेवा एशें कोन्न आसलोलें आनी तें तितून घालन एशें कोन्न बरें फुल्लां. आनी देखून जाल्यार जाता आनी पासून ना आनी दोग जाल्यार मे बी ते चोड जायन हें जाता आसलो मायरेन. आनी एक कडेन चोयल्लें हांवें इफ सपोज हें फुल्लो आहा न्हू चोडूची आनी तुमी एशें कोन्न जाय न्हू जाल्यार हें काण गरम उदकां घालपाचें तें मागीर आपोण एशें कोन्न भावोन हें जाता टायट जाता. ओके तुमकांय बीन एसो आहाय जाल्यार तुमी ट्राय करा ही हॅक वर्क जाता जाल्यार मुगे जाल्यार.
सो अशें करून हांवें सगळें मायक्रोवेवान घातले आनी अशें करून फुलोयतलें. हो एक कोण केलो हांवें होय बीन होय तेसो हें जालो आहलो. हे दोनी के जाले रेस्ट हे करूंक जाय म्हाका. हे कारण हांव सोमतें मायक्रोवेवान दवरता. सो या कितकोन जाता ते हे व्हडले मीन हें जालें म्हणटकीर बरें दिसतलें चोवपा. आनी लेट्स एक पाटी जातले कित म्हूण हांव नको बेश्टें घातां चोवपा. दॅट्स इट. अरावंड 3 minutes दवरतो हांवें जावं दिया आनी जाल म्हणटकीर मागीर तुमकां हांव दाखयता. सो हांव नको जाल्यार जाल्यार हिंगसान दिसती मी पोनाय काण चोयता. उफ जाता अशें पूण म्हाका दिसता हे सगळे चड पळे. मे बी हीट टँक इक्वली लागना कितें हांव नको. सो काटा आनी थोडे थोडे घाता. थोडे ते भितर हें जालो हाय सगळे उदो आहा तांकां. सो उदोय मी सुडलां चड जालें तें घालप एक बारा. ओके सो ही ऑल जालचें. 1 minute. थोडे थोडे घाता अशें करून. And let's see. सो हे सगळे जाल म्हणटरी तुमकां हांव मागीर दाखयता कितकोन दिसता ते. हे हांवें घायलोले दोना एक घायलोले ताका लागून मी अशें करून जाल्यार एक पाटी मुगे घालप चड जालें कितें हांव नको. सो तरी पूण ते जाताले जाय येयलोले पूण म्हाका दिसता चड आहलो तितून भितर ताका लागून ते तितले हें जावपा पावले नाय सगळे. ओके सो थोडे थोडे घालून हांव चोयतलें. ओके आनी मागीर तुमकां हांव दाखयता. वास येता तेंचो माते असो कित्याक ते भायर भायर सोणाळो न्हू उदो सोडोलचो हिंगा माते असो वास येता सारको स्ट्रॉंग. तेचे सो आनी मातशें वगत दवरता पोत्तिता ते कोदान हें जालें अशें. ओके बरें जाता हें. आनी 1-1.5 मिनट दवरता. सो तुमकां दाखयलें अशें करून जाता ते बरें जायना ते अशें करून बरें दिसता एक्चुअली. ओके सो ते हांव सगळे पोतोलें ओवनाक मायक्रोवेवाक घालून आनी मागीर तुमकां सगळे एक बारा दाखयतलें. आनी मुगे फायनली जाली चोय आतां काय बरें दिसताय ती चोवपा फुल्लोली. सो हांकां हांव मे बी व्हायट कलर अशें करून पेंट मारतलें स्लायट जस्ट टॉप हेका. हेचो हे ते 2 म्हाका न्हू मोठे मेळोले हे बरें दिसताय चोवपा. हे दुसरे आहाय ते बारीक आहाय हे दिसताय बरें पूण मोठे आहले आनी बरें दिसताय न्हू चोय.
हें मातशें चड उरलें दिसता म्हाका चड ओपन जालें बट एशें करून बीन ओपन जावप ती सारकी लायक मातशें तें मातशें मुगे चड ओपन जालें हेजें सो दॅट्स इट असलें म्हाका जाय आसलोलें पूण म्हाका मायक्रोवेवा घालून करूं पडलें एशें करून अदरवायज आनी हेज न्हू आनी एक हेका आहा लायक बॅक टू नॉर्मल मुगे कितकोन लायक आसलोलें पयलीं तेशें कोन्न करूं जाय न्हू जाल्यार ओखान एशें कोन्न डायरेक्ट हॉट बॉयलींग वॉटरान घालूं जाय जाल्यार आपोणशें पोत्तून बावताय तें एशें कोन्न ओके सो एशें कोन्न तांकां हांव पेंट मारतलें हेका पेंट मारलो ना पूण ते कलरूच तेशें कोन्न आहा एसो चोय एशें कोन्न मातशें व्हायट कलर मारतलें पेंट बरें दिसतलें आनी एन्ना वॉच सिजन तेंचो सो क्रिसमसा डेको मी करपा बीन उपकारताय आनी हांवें तुमकां सांगलो न्हू हांव क्रीप कोत म्हणून न्हू सो हांवें क्रीप केला आनी चोय हें तें तुमकां हांवें दाखयलो तेका हांवें बेश्टें जस्ट हें केलां पेंट मारला स्टीक केलो ना सो चोय तेका हांवें तोंड घायलां हें पळय तें हांव पायन ट्री आहा तें कोन चाडूंक गेल्लें न्हू थिंग म्हाका ड्राय तोंड एसो मेळोलें सो तेंच हाडलें काण लायक आमगे गोंया तें कोरोड कितें म्हणटा दिसता म्हाका तेका तेंचशें दिसता सुकें तोंड आनी मातशें उण हांवें थोडें हाडलो तें बेश्टें चोवप बोरें दिसोता काय म्हूण चोवपा मे बी आनी थोडेंशें जाय पडटो म्हाका तें मे बी हांव हिंग भितर घातलें हांवें भितर पासून एशें कोन्न पेंट मारला पूण हितींग जे गॅप एसो दिसता पड चोय ती एक्चुली टेप सो टेपीचें पेंट लागना न्हू हांवें तें सिटीतू दवरुना स्टीक कोत्ता तेन्ना इदां हांवें ती टेप काडूंक जाय आसलोली ना जाल्यार हें करूंक जाय आसलोलें लायक पोत्ते दोन स्टीक करूंक जाय आसलोलें आनी हो तो हांवें पेंट मारलो आनोको बोरो दिसोत जाला मातसो कलर डार्क जाला एशें कोन्न पयलीं कार्डबोर्डाचेर तरी बरो दिसता एसो पूण मे बी लायट बी घायल म्हणटरी मे बी बरें दिसतलें ओके मागीर फूल तुमकां मागीर दाखयता हें हांवें बेश्टें गोंया कोताय तेशें कोन्न हांवें लायक बोडी बी घालून हें केलें नाय हें एक्चुली कार्डबोर्ड सो तेंचे बेश्टें सपोर्टा लागून हांवें बेश्टें स्टीक केलाय तें कित्याक हेर सोगलें ग्लू गनानूच स्टीक केलां बिकॉज अदरवायज म्हाका खबर नासना लायक आनी कांय ऑप्शन नासना मुकोडे स्टीक करपा सो मातशें लायट लायक ओलकी वयल्या वयर केला हांवें स्टीक ओके आमगेलो स्मॉल धाकटो रीप हांवें केला हातीन आनी पासून आहा आमगे हितींग भायर दोये हातोर आहाय मे बी हांव ते बारके स्टोन्स एसो आहाय सो ते हांव मे बी हिंगा दोतोलें आनी कांय करूंक वचना इतलें पुरो सिंपल दोता सिंपल दोत तितलो बरो दिसतलो आनी मे बी हिंग बॉर्डर म्हाका हांवें केली ती लायक एक्स्ट्रा कार्डबोर्ड लायलो हांवें कट करून ती म्हाका बॉर्डर तितली बरी दिसना हांव नोको मे बी तेकाय बी कितें जाता वो भायर मेळटा तेजेरूच हांव हें कोतोलें टचा भितोलें मागीर कित्याक आनी पेंट मारूं वयची ना तेका आनी कांय ऑर्डर केन्ना कार्डबोर्ड आहलो म्हणून हांवें आहा तेजे आमगे कोदेल येयलो न्हू सो तेजो हांवें हें केलां कार्डबोर्डाचें हांवें क्रीप केला हेर सोगलें हेंय बीन कार्डबोर्डाकूय येयलोलें तितून भितर तें कोदलां बाराबोर हांव नोको तेंकां कितें म्हणटाय तें व्हायट कलर हें सो सोगलें कितें हांवें ऑर्डर कोन्न कांय हाडना घरा आहा तितलें यूज करून हांवें समथींग लायक कितें न्यू केलां हांवें मुगे फर्स्ट टायम ट्राय केलां हांवें अशें करून करपाची नॉर्मली हांव कोतां लायक वेल्थ आवट ऑफ वेस्टा कितें कोतां पूण क्रीप हांवें केन्ना करून आहलोलो सो ह्या वर्सा हांवें क्रीप केला इवन क्रिबा घालून जे मुकोडे हें आहाय न्हू लायक स्टॅच्यूज बीन ते बीन सोगले युनीक केलाय म्हणजे हांव तुमकां मागीर सांगतोलें कित्याचें कोण केलाय हुंयसोन घेयलाय तें हांव तुमकां मागीर डिटेल दितोलें ओके